टॅक्सीचे मेंबर्स आणि आमचे रेल्वेचे आहे ना त्या फ्लायटाचे गेस्ट वास्को येतात आणि वास्को मागीर कितें जातालें मॉर्निंग ते दादागिरी चल्लेली आहा म्हटल्यार कशें आहा तुमकां एकूच दाखयता की तेंची आमकां डेली एक मॅसेज येता तो ग्रूप आहा सिस्टमा कडच्यान घेतला आनी आमकां ती सोडत ना ते कितें तुका आतां मेरेन पळोवन आयिल्लें आसा तांचे 2-3 इश्यू आसा हे सगळे चडशे आमचे भाव गोंयकार भाव आसा आनी तांचो ट्रेडिशनल टॅक्सीचो बिजनेस सो आतां कशें आसा की 2-3 कडेन टॅक्सीस बिजनेस जाता आमकां वास्कोचो टॅक्सी स्टँड हो सगळ्यान मेन स्टँड आतां तांकां एअरपोर्टाचेरूय बिजनेस मेळटालो आनी आतां क्रूज टर्मिनल मोठ्या प्रमाणार थंय आतां आमचे बोट्स येता सो तांचें हें की आमकांय थंय बिजनेस मेळचो म्हणून फाटीं आमी सीएमा कडेन उलयल्ले आनी सीएमान सांगिल्लें की तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक म्हणजे मुरगांव तालुकाक तो सगळो क्रूज टर्मिनल लागता रेल्वे स्टेशन म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा म्हणून तें म्हजें जायना नाल्यार एअरपोर्ट सगळ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मध्ये एकट्याचूच जायना दीज आर ऑल पब्लीक युटिलिटी सो सगळ्या लोकांक मुरगांव तालुकाच्या लोकांक हांगा बिजनेस मेळपाक जाय सो तांचो तोच डिमांड आसा की सगळ्यांक बिजनेस मेळचो म्हणून एकट्याकूच कोणाक मेळचें परत नाल्यार तांकां मेळ्ळो जाल्यार आमी कितें करतले सो लास्ट टायम सीएमा कडेन आमी उलयल्ले आनी सीएमान सांगिल्लें की एसोसिएशना थ्रू सगळ्यांक बिजनेस दिवचो म्हणून पूण आज तांचें म्हणणें आसा की थंय आमकां बिजनेस मेळना म्हणून आनी सगळे बिजनेस दुसऱ्या कडेन वता क्यू सिस्टम फॉलो केल्ली ना आज म्हाका खूब उमेद दिसता की प्रत्येक कडेन इवन इन टुरिजम डिपार्टमेंट जावं बायणां हाजेर जावं क्यू सिस्टम ही स्टार्ट जालें आनी ही क्यू सिस्टम स्टार्ट जाली जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक बिजनेस मेळूंक शकता आज आमी कोणाकूच हातूंतल्यान पयस करूंक शकना सो हांवें तांकां सांगलां हांवें पयलीं ते आयिल्ले ना पयलींय सांगिल्लें हे तांचे पळय 2-3 इश्यूज आसा एक तांचो बसी येता तांचो इश्यू आसा आनी दुसरें म्हणल्यार क्रूज टर्मिनलार तांकांय बी बिजनेस मेळपा जाय म्हणून हे दोनूय इश्यू आमी सीएमा कडेन व्हरतले लास्ट टायम तांणी सांगिल्लें की तांचीय परिस्थिती खूब बिकट आसा तांचीय फॅमिलीज आसा तांकांय भुरगीं आसा तांची भुरगे स्कुलाक वता सगळ्याक वता सो 5-5 दिसांनी 6-6 दिसांनी तांकां एक भाडें मेळत सपोज तांचो पोट कशें पडटलें सो तांचेंय म्हणणें हांव रॉंग म्हणना पूण सरकाराच्या वतीन हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की हांव रोखडोच सीएमा कडेन मे बी आज फाल्यां केन्ना मेळटलो तेन्ना हांव सीएमा कडेन हो प्रश्न तांचो मांडटा आनी ताजे भितर सोल्युशन काडटा पूण सगळ्यांक बिजनेस मेळपाक जाय हें हांवूय ताजेर ठाम आसा कोणाकूच पयस करपाक मेळना तांच्या हाचे बरोबर हांव आसा आनी सगळे मेळून एक आमी सरकार तोडगो काडटली ताजेर अशें न्ही की तांकां पयस करून आमी तोडगो काडटले सगळे मुरगांव तालुक्याच्या तिनूय आमदारांक घेवन बसून ताजेर बाबा सगळ्यांक कसो बिजनेस मेळूंक शकता आज आमचो पालक मंत्री आसा मोविन गुडिनो सर जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरूय आसा ताकाय इनवॉल्व करून म्हणजे एक बरो सोल्युशन जाणे करून सगळ्यांचें पोट भरता अशें करून एक निर्णय घेवपाचो हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की आमी हांव बसून तें करता म्हणून आयज तुमी आमदाराक मेळपाक आयले तुमचे इशू कितें आसा म्हणजे बेजीक इशू कितें आहा बेसीक इशू म्हटल्यार ते टॅक्सीचे म्हटल्यार कशें आतां तुमकां सांगलां पयलींच सांगलां की एअरपोर्टार कशें जाता 2 एअरपोर्ट जाला आतां दाबोलीम आनी आतां मोपा पयलीं गॅस्ट कितें करताले जे रातचे जे येताले ते वास्को येवन हॉटेलान रावताले ते हॉटेलान रावताले त्या कारण आमकां कितें जातालें की हॉटेलान आमचे कॉन्टॅक्ट आसताले ते आमकां फोन मारताले की आमकां कलंगूट ड्रॉप करपाक जाय सायट सींग आसा ते आतां येयना ते स्टॉप जाला की डायरेक्ट आतां गॅस्ट मोपा वयता सो सेकेंड आतां कितें आहा की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कितें सकाळीं आतां हिंगा चड फ्लायट म्हटल्यार हे येयना ट्रेनी येयना 4-5 येता सो तेका लागून आमकां कितें सकाळीं मातशें बेगीन उठून मातशें हार्डवर्क करचें पडटा हेतून कितें जाता की जे बसीस आहा म्हटल्यार ते लायनीचे बसीस न्हू थोडे बसीस आहा ते बसीस येता थिंगा रावता आनी ते सवाय वतून भाडें मारता म्हटल्यार 150 रुपया 200 रुपया ते लोकांक घेता आनी ते वयतात हेतून कितें जाता हॉटेल काराचे बी बिजनस वयता हॉटेलान आतां लोक गॅस्ट येयना ते म्हणटा हिंगा 200 रुपया मेळटा आमी कलंगूट वचून रावता सो ते बसीस जे आहा ते बंद जावंक जाय आनी सेकेंड थिंग आतां क्रूज टर्मिनल म्हटल्यार कशें की हो बिजनस सगळ्यांक मेळटा पयलीं कशें म्हटल्यार जेन्ना आमचो संजय कान्होजी आहलो तेन्ना आमकां सारको बिजनस मेळटालो म्हटल्यार तो हें करनासलो की आमी मुरगांवकार वास्कोकार ते नासता क्यू सारको सिस्टम तो फॉलो करतालो म्हटल्यार कशें आयज सिरियल नंबर जाताले 1 to 51 1 to 30 1 to 60 मागीर तेच्या उपरांत दुसरे दीस मॉर्निंग गेले न्हू जाल्यार 60च्यान जे पयलीं आहा ती सारकी लायनीन सुट्टाले हयसर काय जायना हयसर एकूच मॅसेज येता की सकाळीं फाल्यां बोट लागता तुमकां ती मॅसेजूय दाखयता ही पळय हे मुरगांवचे राजा म्हणून एक येता मॅसेज येता हयसर धाडटा की हे क्यू सिस्टम आहा तुमी येया सकाळीं 6 सुमार बोट लागता पण हे फॉलो जायना हे जावपाक जायना की हांव कितें म्हणटा की फुडें जे आहा वो आतां कमींग सिजन आहा हेचो पयलीं सिजन जालो पळय तो आमकां कांयच बिजनस मेळोंक ना तेंच्यांनीच केला सो आमकां कितें तेंचेर राग ना ते सगळ्यांक बिजनस मेळोंक जाय हीच आमची डिमांड आहा तेका लागून आयज आमी दाजी बाबा कडेन येयला की मोमेंटम दिवपाक हेच्या पयलीं बी आयला आनी दाजी सरान आमकां सॉलिड सपोर्ट केला
तर ताका लागून आमी रिक्वेस्ट करता की हे सगळे सॉल्व जावपा आतां साहेबान सांगलां आमकां की आतां आमी तिगूय आमदारांक घेतले बसतले ओके नो प्रॉब्लम तिगूय आमदारांक घेया बसा ते बसून तांकां कडसून ते सजेशन काडा की हे फावटी दाबोलेकार वास्कोकार आनी मुरगांव हे सगळे बीजेपीचेच आहा आनी आमी सगळे बीजेपीचेच कार्यकर्ते सो सगळे जो सिस्टम आहा तो सगळ्यांक मेळपाक जाय. जाल्यार आमचो एक डिमांड आसा टॅक्सीवाल्याचो आमचें टॅक्सी असोसिएशन आसा वास्को जाल्यार आमी आमचे जायते भुरगे आमचे आसा खूब बेकार आसात आनी टॅक्सी घेवन तांकां जवळ 15 दिसांनी एक ट्रीप बीन पडटा मेळ्ळी जाल्यार ती बीन लोकल मेळटा नाजाल्यार बिजनस आमकां ना त्या हितून आमी ते मडगांवचा राजा पळय आसा तितून आमचे थोडे भुरगे हे जाल्ले आहात मेंबर जाल्ले आहात आनी त्या मेंबरा प्रमाणे आमकां थंय सकाळीं आसा ते अविनाशा सांगता त्या प्रमाणे आमकां जो मेसेज धाडटात त्या मेसेजी प्रमाणे आमी थंय 5 वचून थंय क्यू सिस्टमार रावतात आनी क्यू सिस्टमार रावता आनी कितें करतात ते थंय क्यू त्यांचो तो दुसरोच थंय आसता आमकां पळय तो क्यू सेपरेट दवरतात आनी ते थंय कितें करतात त्यो भायले खंयच्यो खंयच्यो गाडी आपोवन हाडटात आनी ते आमचे मेंबर म्हणटात त्यो गाडी सोडून दितात आनी आमकां थंयच क्यूआरचेर थंयच दवरतात. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें जालां आनी ते रेंट कार रेंट बायक थंय ते फोन करून आपयतात आनी त्या गॅस्टांक दितात म्हणजे आमकां टोटली आमचो बिजनस फिनीश करून सोडला खंयच्या मडगांवचा राजा सांगपा म्हणल्यार तुजो मोठी करचो आनी ह्या वाटेन पयलींच आमी बेकार पडले आहात आनी तो थंय आमकां क्यू सिस्टमार आपोवन हाडून गेलो बिजनस दिना. हांव निलेश गावडे एक सांगता पळय हे सांगता पळय की सिस्टम कितें आहा पळयची क्यू सिस्टम म्हणटा ती एक 10 वर्सां पयलींची खबर सांगता पयलीं 2 इंडियन असोसिएशन आसली सराकाय रिक्वेस्ट करता सर पण ते जायना आमच्या कडेन करपाक तर तुमी आमकां एक बोर्ड दिया आनी तुमी एक बोर्ड दवरा म्हणजे कोणाचे कॉप आसता नाका सगळ्यांका पोट आहा सारकें त्याची 10 वर्सां पयलीं सिस्टम आसली हे एकट्याचे राजा जायना सगळे आमची बोट आहा हेच म्हणटा समज इशू सॉल्व जायनात जाल्यार ताका एक मार्ग आहा होच एक शिप तुमकां दिया एक शिप आमकां दिया. आता न्ही आमचे टॅक्सी स्टँडार आसता आता रेंटा कार सगळे स्टँडार येवन गाडी जेन्ना दिता तेन्ना आमची गाडी कोण घेना. हांव कितें सांगता स्टँडार येवन दिवपाची गरज ना टॅक्सी रेंटा काराक स्टँडार येयल्यार गाडी कोण घेवपा ना हॉटेलार दिल्यार आनी खंय दिल्यार ओके स्टँडार जेन्ना हाडून दिता जाल्यार गाडी कोण घेवपा ना सर आनी कांय ना आनी बिजनसूच ना जाल्यार कोण घेवपा ना सर टॅक्सी मध्ये. बरं आसा आतां एक बायणा बीच बरो जाल्लेलो आसा तेन्ना बायणा बिचाचेर जे बोटी चलता पळय थंय सुद्दां गडबड चलता आमकां कांय बिजनेस दिना थंयसर गेल्या उपरांत ते धांवडून घालता आमच्यो गाडयो आहा म्हणटा तेन्ना सराक सांगता तोवूय एक आमचो इशू सॉल्व करता थंयसर बायणा बरो व्हडलो इशू जाता तो आनी सगळें मेळून थंयसर बिजनेस करचो एक थंयसर बायणा